ताण लागल्या उपरांत बाय खंटले असली किदेशी दिवचल पालिका आणि फायर स्टेशनाची गत जाल्या। दिवचले मार्केटातले आणि खुद्द फायर स्टेशनाचो फायर हायड्रंट कितलीशीच वर्सां बंदच आसा। उजो पालोवपी दळाक टँकरात उदक भरपाक दुसरे कडेन वचचें पडटा। दिवचलचे हाल दाखयता महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। फाटी एक बिचोले इन्सिडेंट घडलो की 2-4 दुकानांक उजो लागलो तेन्ना एक प्रश्न उबो रावलो की जे हायड्रन आहा बिचोलेन ते एक्टिवेट आसा वा ना। तेन्ना एकूच हायड्रन तांकां मेळ्ळो तो म्हणल्यार गव्हर्मेंट शाळेन, पूण बाकीचे जे 6-7 हायड्रन बिचोलेच्या हितूर आसा मार्केटान पूण ते एक्टिवेटूच केल्ले ना कितकीशीं वर्सां। तसोच एक हायड्रन आसा आमच्या फायर स्टेशनाच्या फाटल्यान म्हणजे भायरूच आसा आनी तो जो हायड्रन आसलो तो टँकर ते फील करपाक यूज करताले आनी फाटलीशी कितकीशीं वर्सां तो बंद आसा। तांकां जे फायर स्टेशनचे जे टँकर आसा तांकां एक सादारण 3-4 किलोमिटर हांगांतल्यान कारापूर तशेंच हांगा हावजींग बोर्डान वचचें पडटा। तेज्या वेळार अशें दिसता की इमर्जन्सी टायमार तेंच्यांनी कितें करपाचें, तेंच्यांनी 3-4 किलोमिटर वचून उदीक भरपाचें। तेन्ना अशें आसूंक जाय की ते हायड्रन जे आसा बिचोचे सगळे ते बेश्टे शोक लायले अशें आमकां दिसता आनी ते एक्टिवेटूच जाल्लेले ना। ते एक्टिवेट जावपाक जाय आनी जे अशे इन्सिडंट फाटीं घडलो तशें इन्सिडंट घडले जाल्यार तांकां एक इमर्जन्सी सर्वीस मेळपाक जाय। पूण एक्टिवेट करपाक कोणी प्रपोजल घालपाचो, फायर स्टेशनान प्रपोजल घातलेलो आसा, म्युनिसिपालिटीन प्रपोजल घातलेलो आसा, पूण आमी पळोवया की ते केन्ना आतां एक्टिवेट जातले आनी बिचोले खातीर बरी सुविधा मेळटली। इन्सिडंट जालो पळय थंय फायर हायड्रंट नासले म्हणून आमदार भाईनूय सांगले की बेगीतले बेगीन आपल्याक ते रेजोल्युशन घेवन दी सो दॅट आमी बेगीन कामाक सुरवात करया। किंवा परत इन्सिडंट जायत जाल्यार हें न्हू त्या पयलीं बेगीन आमी रेजोल्युशन घेवन दिलां। कितके हायड्रन आसा अशें बिचोले मार्केटान बी? मार्केटान एक आमकां आसलो तो शाळेचो मेळ्ळो त्या दीस आनीक अशें सरकारी न्यू बिल्डिंगेक बी केल्लेले आसा ऑलरेडी आसा पूण त्या टायमार थंय जाय आसलो आमकां न्हू पट करून। न्ही पूण मार्केटान जे आसा ते एक्टिवेट करूंक ना अशें कितें कारण कितें तेजें जावंक ना? ते आमकां फायरान हें करूंक जाय न्हू, तेंचेय खंय तरी खंय प्रपोजल आनी आसा जाल्यार समजेत आमकां लेटर केली जाल्यार आमी रोखडेंच रेजोल्युशन घेवन दिवं येता सो दॅट सगळे एक्टिवेट आसचे। हायड्रंट उजो पालोवपी दळाक उदका पुरवण करपी मुखेल पॉयंट। खुद्द फायर ब्रिगेडी मुखा वयल्या हायड्रंटाची वायट अवस्था आसा। पालिका आनी उजो पालोवपी दळ ते बाबतीत गंभीर ना हेच दिसून आयले। पर्यायान पालिका आसूं वा सरकार दिवचलकारांची कितली काळजी घेता तेवूय दिसून आयले। असोच एक हायड्रंट खुबश्या वर्साचो फायर ब्रिगेडीच्या भायर आसा आनी तातूंत उदीकूच आतां ते ना भितर, ताजेर कितें प्रपोजल बी आयला? तेंची प्रपोजल खबर ना, येत जाल्यार आमी बेगीतले बेगीन ते समजेत त्याच धपक्यान करून उडोवपाचे हितून आसा। पूण म्युनिसिपालिटी आतां कितें सारकी सिरियस आसा ताज्या बद्दल? आसा त्याच खातीर बेगीन मिटींग घेवन आमी समजेत रेजोल्युशन घेवन रेडी केलां। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली।